हॅलो, गुड मॉर्निंग. ओके, रमेश उलयता. रमेश, हांगा हे गाडयेन आहा एक्चुली. ओके, मारगांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन आसा. 5 जाय दिल्या. हांव रातभर हांगा आसलो, GMC'न आसलो. ओके, GMC'न अंजुना पावता पावता म्हाका एक कॉल येयलो. मयडेसून नांव बीन सांगना तुमकां. ओके, भुरग्यान म्हाजो कजन भावान कितें कॉल केला, ताका एक्चुली आसमानचो प्रॉब्लम आहा. तेज्या कजन भावा असो जोर जालो, स दिसांनी मातसो हें जालो, कडकडटालो दिसता. मे बी जाला खबर ना, 6 दीस जाले तो जोर येता खंय मातसो. ते हें काय जालें, ताका 7-3 दिसा बल्ला दिसता. ओके, हांव आतां पळय मारगांव हॉस्पिसियो हेचे कडेन आहा, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. ओके, घरा पावल्लो, जस्ट टायर्ड जाल्लो आनी व्हिडियो काडटा कित्याक. ओके, आनी मातसो क्लियर ना हें, आनी हांव हें जाम बीन जावना, मास्क घालून कित्याक गाडयेन आसा. ओके, आनी म्हणजे हांगा लायट ना, आनी काडला व्हिडियो काडप कित्याक. थंय हांव गाडयेर गेल्लो न्हू, लायनीन घरान न्हू, थंय लोक खोकता. वाडो आहा पळय थंयसर, आनी ते कोणागेर गेल्लो ते नांव बीन सांगना. पूण एक एग्जाम्पल सांगता, हांव गेल्लो थंय खग्गे लोक खोकता. ओके, मारगांव तेका हाडपा बांबळे थोडे म्हणटा, बांबळे कितें व्हरना मारगांव. मारगांव तेजी भयणां आहा हांगासर, कॅर कर तेका आपयला, स्पेशली डॉक्टर आहा दिसता. आनी व्हिडियो काडपाक कारण मातशें न्हू कॅर घेयात तुमचे. ओके, मार्केटान तुमी आतां वयता ना, आतां ऑलमोस्ट मार्केट सगळें ओपन जावपाक लागल्यात. आं, ओपन जावपाक लागले जाल्यात, थंयसर लोक डिस्टन्सींग दवरिना. आं, सारकें नुस्तें एका फोकणान घेतलें, घरा वयतात. हांव काल आसलो थंयसर, आतां पळय ना ना, काल चड क्रावडीड ना. जे लोक आसा पळय तरी मरत आसा. ज्या वॉर्डा कडेन हांव आसलो पळय, एटलिस्ट 5 जाण मरता. एक दर वॉर्डा कडेन 5 जाण मरता. तुमी इमेजीन करा, इतके लोक मरता आसतले. आनी कोण जाणा ते नंबर आतां गोवमेंट सांगता ते खरेंच तितके आसा. ओके, आमकां एक अवेअर करता. हांव फक्त हेच म्हणटा, एक अवेअर करता की कॅर घेयात, अजुनूय सांगता तुमकां. आतां ते भुरग्याक घेवन येयला न्हू, तेजी तेंची चुलती बी खूब जाण, तेंची एक्च्युली रिलेटीव न्हू, तेंची लागीं लागीं घरात ती रडटाली. ते चेडूं म्हणटाले बेगीन यो बेगीन यो, ह्या घरा वाट पळयता. कितें वाट पळयता, रडटा थंयसर. ओके, आनी तेंची एक बरें जालें म्हळ्याचें, तेंचे कोण कोण नेबर बीन येयले हेल्पाक जाता. हांव एका गाडयेन आसलो, आनी एक गाडी तेजे म्हाका हांगा सोडपाक गेली तेज्या वांगडा. ओके, हांव हांगाच न्हिदलो थंयसर, कित्याक हांव टायर्ड जाल्लो आनी वचूंक ना. आतां बरो जाता, ते फुडें आसलो सायड न्हिदलो. व्हिडियो काडपाक गेल्यार तुमकां एक अवेअर करपाक, प्लीज कॅर घेयात. कळ्ळें न्हू, हॉस्पिटलान कितें चल्लां न्हू भितून, तुमकां अजून कांय खबर ना. सगळींच जाणां कॅर करतली तुमची, घेतली तेजी तरी भयणां हांगा कॅर घेतली स्पेशल. तुमचे कोण आहा ते पयलीं पळयात. ओके, आनी एकदां एंट्री मारली न्हू हॉस्पिटलान, तुमकां कोण पळोवंक येवचो ना. परत सांगता हांव तुमकां, कोण पळोवंक येवचो ना तुमकां. आं, हालत तुमची बेकार जातली. आतां कोण येना न्हू, आनी एक जो ज्या मनशाची चडशी फॅमिली आहा पळय, 95% ते रिकवर्ड जालेले आसा. तेंचे कोण असो एकटो येता बीन, कोण तेजे फ्रेंड बीन, ते रिकवर्ड जाल्या. आनी कोणाक येना न्हू, इवन ऑक्सिजनूय आपल्याक कोण पळोवपाक आसना. एकटोच तो मनीस आसता तो ऑक्सिजन हे करपाक, तो खंय थंय नाचत आसता. आं, तो थंय गेलो, तूं हांगासर गेलो, आनी तुका उलोवपाक येना. तो गाळगाळ भरला बीन धर ते व्हायरस, उलोवपाक जायना थोडे, तूं गेलो थंयसर. ओके, आनी ती डॉक्टरां आसता ती किट घालून घालून ती वाजयली आसता, ती मागीर तेंकां संवयचे जाल्या, ती एक सायडीन बसलेली आसतली. ओके, प्लीज तुमकां सांगता कॅर घेयात. कितें कोच हें जालें, किडे कांय मारतात थंयसर लोक तुमकां सांगता. तुमी कॅर घेयात, अजुनूय तुमी फोकाणान काय घेता, सिरियस ना लोक. आनी मागीर गोवमेंटान म्हणटा बड दाखयता. आतां पळय इतके जाण तातूं खोक, हांव एरियाक गेला पळय ते पळोवपाक मेळ्ळ्या, ते सगळे एरिया ते खोकताले. ते लागीं लागीं घरां आहा थंयसर, पोश घरां सगळीं खोकतालीं थंयसर. आं, म्हाका अशें दिसता आतां पळय, आनी एक म्हणटा पावसान सुबेज जातले म्हणटा, सगळ्यांची परत लायन लागता, बेडा बेडा मेळचें ना. आं, तुमकां खबर आहा हांवें व्हिडियो घातलेलो, मास्क मेळना. आनी आनी थोडीं डॉक्टर आहा, तेंकां मास्क तेंकां प्रिस्क्रायब करपाक खबर ना, दोन भाशेचे आतां. कितें आनी मास्क केल्ले कितें तुमकां दितले जाणा, ते कोणाची यूज जाल्यार पळय, तेच कोण मेल्या न्हू, तेंचेच मास्क तुमकां आसतले ते. आनी ते खबर ना ते मास्क ते तेंच्यांनी हें कितें म्हणटा, सॅनिटायझर लावन बी क्लीन केला, डॅटोलान क्लीन केला, तें आमकां खबर ना. मागीर तेंच घाला व्हायरसाचें, आनी परत व्हायरस घेयात, चला मागीर. आनी घराय पावचें ना तुमी, हांव तुमकां डायरेक्ट सांगता. कळ्ळें न्हू, हांव डायरेक्ट सांगता, हालत बेकार जाता. आं, ते हेतून वडा न्हू, भितर कोण वचना. एकदां येयात थंयसर, हांव आसता थंयसर, 3rd फ्लोराचेर चडसो आसता. आं, मुद्दम येयात आनी पळयात कितें जाता थंयसर.
कित्याक हांव दाखयता अवेर करता की पळय गोवर्मेंटाक बोट तेणी हें करूं ना तें करूं ना हें करना तुमी कितें करता तें पळया तुमचो जीव तुमचे फॅमिलीचे हे आं भियान कोण येवंक सोदिना आं कोणाक इतके हेंच ना म्हणजे मिडियान बीन इतके हे दो भेकणोन दवरलेलो आसा आं तेजी हें आतां का पयरू कालांगूट मेलो आयजूय तेजो हेंग भुरगो मेलो भियान भय फियर डॉक्टर तें सांगता फियरान चड मरता प्लीज सांगता केअर घेयात पळय प्लीज ओके दवरता रमेश हांव अंजुनचो टेक केअर